देव बरी सांज देव सगळ्यांक. पयले सुवातेर गोंयच्या आवाजांसान सगळे आमचे मिडियाचे भाव आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा आयज हांगा आयले म्हण. आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो रिजन म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक खबर आसा थोडे दीस पयलीं केपेंचो MLA श्री क्लिओफास डायस हाणें जे इलिगल एक्टिविटी गांवांत स्टार्ट केल्ली दोंगर कातरपाची, लोकांक टेररायज करपाचे आनी वयल्यान लोकांचेर केस करपाची, ते आमी फाटले फावट कवर केल्ले. दिस इज पार्ट B ताचो. पार्ट B म्हळ्यार जेन्ना आमचो जो फिफ्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, फर्स्ट जावन आसा आमचो लेजिस्लेचर, सेकंड जावन आसा एक्झिक्युटिव्ह, थर्ड जावन आसा ज्युडिशरी, फोर्थ जावन आसा आमची मिडिया आनी फिफ्थ आमी मानून घेता की द फिफ्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी आमचे जे आर्टिस्ट आसा, कलाकार आसा, सिंगर आसा, थिएट्रिस्ट आसा, नाटकान काम करपी आसा, दे आर द फिफ्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, जो लोकांचो आवाज प्रकट करतात. जे सोशल इश्यूज आसा इन्क्लुडिंग करप्शन, इलिगॅलिटीज, ते सगळे इश्यूज ते सदांच आपणाच्या कांतारां करून तियात्रांनी, नाटकांनी आनी हायलायट केल्ले आसा. आनी तातूंतलो आमचो एक भाव जावन आसा द यंग एंड डायनॅमीक एलिसन द कुर्तोरी, तो म्हज्या रायटाक बसुल्लो आसा. जेन्ना हे इलिगॅलिटी जालें पारोडा गांवांत आनी वयल्यान जेन्ना MLA आपणाच्या मनशांक धाडले, गुंडांक धाडले कंप्लेनंटांचेर, बाब गॅब्रियलाचेर वार करपाक, हें आमचो बाब एलिसनान एक कांतार घडलें आनी त्या कांतारान क्लाफासाक एक्सपोज केलो. क्लाफास इज सपोज टू बी द पीपल्स रिप्रेझेंटेटिव्ह. बरें जावं वायट ताणें सोसून घेवपाक जाय, बट ताज्यान जायना जालें जे एलिसन द कुर्तोरीन एक्सपोज केलें पळय तें. आनी ताजेर केस घाली, एक डेफमेशन आनी दुसरी अंडर सेक्शन 295A म्हणजे हर्टिंग रिलिजियस सेंटिमेंट्स. हातून दाखयता क्लाफास वॉज प्लेइंग द डर्टी गेम ऑफ डिवायडिंग कम्युनिटीज ऑन रिलिजियस ग्राउंड्स. असले पॉलिटिशियन खूब पळयले आमी, खूब आयले, खूब गेलो. क्लाफासूय वचपाचो आसा, टायम आयिल्लो आसा. माप भरले म्हणटा पळय तसलें जाल्लें. आमच्या कोर्टान, बॉम्बे हायकोर्ट, गोवा बेंच सेक्शन 295A भायर उडयलें. इट इज अ स्लॅप इन द फेस ऑफ क्लाफास. ताका तर इफ ही हॅज गॉट सम शेम ही शूड रिझाइन अँड फेस द पीपल. मागीर आमी शिकयतले बुद्ध ताका. क्लाफासाचो फ्युचर विल बी डिसायडेड इन द पीपल्स कोर्ट. ताका आमी चड केअर करिना. एज चेअरमॅन ऑफ MPDA त्या सायडीक सारके मोर्मुगांव तालुका काबार केला. फायलीर कोण सायन करता आनी कोण पयशे व्हरपाक येता ते एक दीस आमी काडटले. बाब एलिसनाकूच आमी सगळें इन्फॉर्मेशन दितलें आनी बाकीच्या तियात्रिस्टांक कसो एक्सपोज करपाचो तो. कमिंग टू द पुलीस. पुलिसांक
कितें मेसेज दिवपाची ते आमी मातशे कन्फ्यूज जाल्ले आसा बिकॉज police are supposed to be the custodians of the law and order. एक पुलिसांक एडवाइस दिवंक सोदता. I also have been a man in uniform and I want to tell the police in Goa that somewhere knowingly or unknowingly तुम्ही पॉलिटिशियनाचे गुलाम जाल्ले आसा. हेच जे पॉलिटिशियन तुमकां सगळी खबर आसा कशे चोरयो करतात ते, कशे लोकांक नागयतात, तांकां तुम्ही सलाम करता कित्याक ते पावरान आसा म्हूण. तांचे 5 वर्सांचोच पावर आसता. पीपल्स पावर इज फॉरएवर. सो तुम्ही मिसअंडरस्टँड जाता. चोर पुलीस गेम म्हूण आमी खेळटाले, ते चोर पुलिसान somehow you have allowed the politician to become the police. ते तुमकां ट्रीट करतात चोर कशे. But that is because of this behavior. आमी पुलिसांक एडवाइस दिवंक सोदता. तुमकां तर ते त्रास करता. आमी आसा एज गोंयचो आवाज. along with the people of Goa we will stand with you. तांकां भिवपाची गरज ना. Today you are getting the salary with the taxpayers' money, not from the politicians' money. Even the politicians are getting their salary from the people, from the taxpayers. हे गोंयचे लोक टॅक्स पे करता आनी ह्या पॉलिटिशियनांक पगार मेळटा. सो तुम्ही पॉलिटिशियनांक दिवपाची गरज ना. यू हॅव द सपोर्ट ऑफ द पीपल. वी विल स्टँड बाय यू. सो तुमकां एक फ्रेंडली एडवाइस that we are there to help you out. पॉलिटिशियनाचे गुलाम जायना. Restore the confidence in the people and you will realize that it is beneficial to you and the society. हातून आमी एक बरी सोसायटी बांदून घेवंक शकता. एक बरें नवें गोंय बांदूंक शकता. हो तुमकां आमचो एडवाइस. आता आमचो बाब निनियो कोरिया, the General Secretary of गोंयचो आवाज, 2 उतरां उलयतलो. We have a government that indulges in showing us, or rather using the law in a legal and unlawful manner. What do you expect from the ruling MLA themselves? And that's exactly what has happened over here. Kunkoli BJP MLA Klafas Dias tried to teach a young youth, theatrist, Alison de Courtoria, lesson by taking him to court. What did he get in return? A slap on the face. When the government fails us, when the MLAs fail us, the legal system or the judicial system becomes a ray of hope for us. And there is no MLA or government that can overpower the legal system that we have. Theatrists have a habit and a really a relevant and unique way of bringing about the current state of affairs in the eyes of the people of Goa. That's how they enlighten us. This is what has been happening for a very long time and what can be considered tradition. Goincho Awaz will make sure that we protect each and every traditional way that Goa has. And theatrists are unique to Goa and Goenkas, and we will see that they will suffer no oppression. Like Captain said, police are men of uniform. They take an oath to serve the public and not the politicians and their pockets, which is currently happening today. We see a lot of lessons being taught via movies. Please have the mindset or the brains to learn from it if you don't want to learn from the books or the training that you go through. The police, just like our legal system, are able to safeguard the people of Goa for that matter, which is not happening as of today. Every day you read in the papers, we see the crime rate going up. And in the most important and crucial crimes that need proper investigation, that never happens. In fact, we have loudspeakers, as I would call them, MLAs who give their opinions when it is the police who should be doing a proper investigation. And with that, I would like to say to the police,
to the Theatres that we at Goenka Awaz are here with you. We are here to protect our Theatres, our people who are into various traditions. We are here to be with the policemen in order to do what is right. Fix the wrongs. Correct the wrongs that are happening. Don't just listen to people at the higher ups if they are mistaken. Please use the conscience that God has given each and every one of us. Thank you. मानेस्तान तशें हाजीर आशिल्ले सगळे गोंयकार भावा भयणां देव बरी सांज हांव दिता. हांव विक्टर डिकुना गांवान केपेंचो. हांव एक पॉलिटिकल सिंगर. जायतीं पॉलिटिकल कांतारां म्हटल्यान 40 वर्सां जालीं हांव ह्या कोंकणी पालकाचेर झुजतां, स्वता पासत झुजतां. हांवें नांव काडून पासून कांतारां म्हटल्यान. तुमकां खबर आसतली फाटीं हांवें एक सीडी काडलेली 13 वर्सां जालीं. मिस राबिना सोंपले हांव सोंपयलें. नांव काडून सीडी काडलेली दोतोरांचेर. ताणी त्या चेडवाक जिवे मारला म्हणून. आनी उपरांत म्हाका दोतोरांनी 1 करोडाचें डिफॉमेशन घालता म्हूण लेटर धाडलेली. म्हाकाय धाडलेली आनी राबिनाचे फॅमिलीकूय धाडलेली. पूण आयज पासून देवान तांकां परवानगी दिवंक ना म्हजेर केस घालपाक. कित्याक देव म्हज्या सवय आसलो. हांव स्वता पासत झुजतालो. देवाक खबर आसली हांवें कोणाचो एक पयसो घेवंक ना म्हणून. पळय हें लाडयेचें काम न्हू म्हणून 100 तासां ते हांवें वयर काडलेले. आयज पासून कोणाकूच तांकोंक ना म्हजेर केस घालपाक. म्हाका दोतोरांनी 1 करोड डिफॉमेशन घालता म्हणून सांगलेलें. सगल्यो सीडी विड्रॉ कर आनी आपल्याक सॉरी म्हूण म्हणून. पूण हांवें म्हणोंक ना. कित्याक हांव जाणा हांव स्वता पासत झुजता म्हणून आनी हांव स्वता नासलो म्हणून. अजून ती केस फोरमान काबार जाली आनी फोरमान तांकां 19 लाख फायन मारले. ते उपरांत क्रिमिनल केस अजून चलता वास्को JMFC कोर्टान. ती अजून काबार जावंक ना. तेच भाशेन आयज हे एलिसन दे कुडतोरीन कांतार म्हटलें दोंगी MLA म्हणून. जाल्यार ताणें नांव घेवंक ना. दोंगी MLA म्हटलां जाल्यार आमची डेमोक्रेसी कितें म्हणटा? रुल्स फॉर द पीपल, बाय द पीपल, ऑफ द पीपल. जो पर्यंत तूं नांव घेयना तुका कोणाच्यानूच कोर्टान वा पुलिसीन व्हरोंक जायना. हांव नको, हे आमच्या भावांनी सांगलां, कॅप्टन विर्यादो दुसऱ्या दोतोरांनी सांगलां. पुलीस म्हणजे आमचे राखणदार. ते हुंयचे सेक्शन लावन हे भाशेन उठान मनशाक व्हरप आनी पुलिसीन भितर बंद करप हें म्हाका कांय समजना. हो फकत पावर. तुमकां जाय जाल्यार पावर चलता आनी आमकां जाय जाल्यार पावर चलना. म्हाका ह्यो जाप दिसता. एलिसनान कितें म्हटलां कांतारान तें सोप. ज्यो फोट्यो आसात त्यो वयर हाडल्यात. जे इलिगल मिनिस्टर कोत्तात ते वयर हाडलां. सोप दाखोवन दिलां. जाल्यार हातून कितें रॉंग आसा? तुमी देव पळयतलो, देव ताचे सोद घेतलो, सायबीण माय सोद घेतले म्हणल्यार तुमकां दिसता देव तुमकां पावतलो म्हणून? केन्नाच ना. ही केस हांव आयजूच डिसिजन दिता बाब एलिसन जिखतलो. कित्याक हांव तुमकां आनी एक रिक्वेस्ट करतां. गोंयकारपण काबार जायत येयलां. आतां ह्या सरकारान दुसरें बील हाडलां भुमिपुत्रा म्हणून. हांव म्हणटा भुमिपुत्रा म्हणटा ते कोण? भूमिपुत्रा आमी गोंयकार हे मातयेंतल्यान जल्माक वयर येयल्ले. ते भायले मनीस जे 30 वर्सां जाल्यार ते भूमिपुत्रा न्हूय. जाल्यार हे सरकाराक कोणे परवानगी दिल्या हे गोंयांत येवन तांकां हे भूमिपुत्रा म्हूण सांगपाक, स्टेटस दिवपाक? म्हाका जबाब दिवंक जाय सरकारान. कोणे तुमकां परवानगी दिल्या हे गोंय आमचे भायल्यांक विकपाक? सगळे फ्रीडम फायटर मुखार सरोन हे गोंय आमकां सांबाळून दवरलेले. ते उपरांत दोतोर जागशीकेर उबो रावलो. ओपिनियन पोल मागोन ताणें गोंय आमकां सांबाळून दवरले. खंयच्या तुमी अधिकारान हे गोंय आमचें विकूंक सोदता? निमाणी मेसेज म्हजी गोंयकारांक सगळ्यांक हात जोडून मागता. सगळे एक जावन एक प्लॅटफॉर्माचेर या. जे भाशेन दोतोर जागशीकेर ते सगळे एक जावन एक प्लॅटफॉर्माचेर येयले. जावं हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम, खंयच्यो धर्मांनी हें पडे नासतना तेच भाशेन सगळे NGOs, दोतोर, इंजिनियर, आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर्स, बस ड्रायव्हर्स, मायन ओनर्स सगळे एक जावन एक प्लॅटफॉर्माचेर या आनी गोंय आमचे हे चोराच्या हातींतले झुजावन भायर काडात आनी उरलां तें गोंय आमचे फुडले पिळगेक सांबाळून दवरत.
इतलेंच सांगून देव बरें करूं म्हणून. सद्या हांव हायकोर्टात थँक्यू म्हणटा कारण आपणें गेलो कायद्यान कितें आसलो तें दिलें म्हाका. दुसरी म्हणजे एडवोकेट रायन मेनेजीस आनी एडवोकेट लोवीस तांकांय हांव काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्या लोकांक जे कोण म्हाका सपोर्ट केलो ताका काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा. पूण एकूच मातशें दूख जाता जेन्ना आमी केन्ना स्वता उलयताय आनी पुलीस आमच्या फाटल्यान घालून म्हाका जायते त्रास केले. डेली पुलीस स्टेशनार यो बस भरपूर त्रास केले. पूण हांवें देवा हातीन सोडवलें आनी स्वता तिका सुद्दां देव आहा म्हूण हांव मानून घेता. आनी म्हाका दिसना हेज्यान तेश कोन तर जायत तर रावलें जाल्यार म्हाका दिसना आनी आर्टिस्ट आनी येतले म्हणून. सो हांव मागता पुलिसांनी मातशें मिनिस्टरांक आयकून आमकां त्रास करपा न्हू. आमी कितें कोत्ताय स्वता न्हू करताय. रॉंग जाता म्हणून कांतर म्हणटा बेश्टी केन्ना नाच चलले आमी म्हणलें आमी कितें कायद्यान आहाय तें कोत्ताय. सो हांव कितें म्हणटा समज तोंडां तर तें खंय कितें लागलोलें जाल्यार डायरेक्ट कोर्टाक घालता ओके बट पुलिसां हें करप आनी म्हाका हेरस करप म्हणल्यार दीस इज टोटली रॉंग. सो हांव मागता पुलिसां कडेन तुमी आमकां अशें करून हें करपा न्हू मिनिस्टरांक आयकून. ते MLA येता बाब कॅप्टनान सांगिल्ले भाशेन ते येता एक 5 वर्सां आनी एक पुलीस म्हणटा तो एक आमगेलो विश्वास आमी कितें जालें जाल्यार पुलिसी बरें पयलें जाय. पुलीस तर अशें करपा लागलो जाल्यार मागीर कितें जातलें फुडार. सो तुमकां म्हाका सपोर्ट करतलें काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा आनी गोंयच्या आवाजाक हांव काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा. ते मुजबार उबो रावलो. थँक्यू. आमकां खबर आसा आयज तर आयज गोंयांत उरलां खुबश्या लोकांनी आपणाचो घाम आपणाचें रगत सॅक्रिफायस केल्लें आसा. ओपिनियन पोल ते कोंकणी मुवमेंट ते स्टेटहूड आनी हे पळय नश्ट जाता कितें डिस्ट्रक्शन ऑफ गोवा हो आवाज स्टेजीर सान तियात्रान सान नाटकान सान आमच्या तियात्रास्तांनी लोकांक जागृत केला. एक मॉरल मेसेज दिल्या आनी त्या खातीर आमचे मदें आसा तियात्रिस्ट बा विक्टर जिकुना फ्रॉम कुर्तोरी. ताका हांव रिक्वेस्ट करता सॉरी फ्रॉम केपें ताका रिक्वेस्ट करता मातशे 2 उतरां उलोवची म्हणून. आनी आमी पयलेय म्हणत जे आर्टिस्ट आसा दे आर द 5th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. हातून थोडे दीस पयले आमचो एक आर्टिस्ट फ्रॉम पोंडा ताणें जेन्ना क्रिटिसायज केले सरकाराचे डिसिजन ऑफ 1 टाइम पेमेंट ताची गाडी डॅमेज केली आनी हय सुदीप नाईक फक्त तांकां भेटणान तांचो आवाज बंद करपाक हो आवाज बंद जावचो ना. तांचो आवाज गोंयचो आवाज लोकांचो आवाज तरणाट्याचो आवाज सदांच चालू आसतलो. आनी ह्या तरणाट्याचो आवाज आनी आर्टिस्टांचो आवाज आयकपाक हांव रिक्वेस्ट करता बाब एलिसन द कुर्तोरी हाचेर 2 उतरां